तर पुलिसांक इन्व्हेस्टिगेशन करताना कसले त्रास जाता ऍक्च्युली? मेन म्हणल्यार विटनेस मेळना. विटनेस कोण रावपाक तयार ना, भिता म्हणल्यार आमकां परत परत कोर्टान पावटी मारच्यो पडटल्यो, आमचो टायम वेस्ट वयतलो. समज हांव समज दिसाक एक 500 रुपया जोडटा किंवा 100 रुपया जोडटा. समज कोर्टान एक 10 फावटी मारले जाल्यार म्हाका कितले लुकसाण जालें, हांव पोट कसो भरतलो? आनी जो कोण रावता पळय गरीब मनीस तो मेळटा. आनी गरीब मनशान समज तो सदांच कोर्टान वच, पुलीस स्टेशनार वच, जाल्यार तुजो तो दिसवडो गेलो, पुलीस कांय पयशे दिवपाक शकना किंवा गव्हर्मेंटा कडेन असो कायदो ना कित्याक विटनेसाक तितले तेजे लुकसाण भरपाय दिवपाची अशें ना. म्हणून तो कायद्याचे न्यू कायद्याची गरज आसा. कोण विटनेस रावता बाबा तो कितले जोडटा दिसाक 500 रुपया जोडटा जाल्यार 500 रुपया तेणी गव्हर्मेंटान ताका दिवपाक जाय त्या बरोबर. पब्लिकाक. जाल्यारूच लोक फुडें सरतले न्ही विटनेस रावपाक आनी तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. आनी ताका प्रोटेक्शन आसा. आतां कायद्यान तशें प्रोटेक्शन आसा पूण त्या प्रमाणे तितलो 100% प्रोटेक्शन दिवपाक शकना. कायदे सारके लूज कशे आसा म्हणल्यार भंय ना. समज हांव आतां विटनेस रावलो पुलिसांक जाल्यार म्हाका बी खंय तरी भंय आसता. म्हणून हांव कितें करता, एवॉयड करता. म्हाका सुद्दां खबर सुद्दां आसा जाल्यार हांव पुलिसांक तें डिस्क्लोज करना. म्हणून हो कायदो चेंज जावपाक जाय आनी लोकांची जी भंय आसा ती कमी जावपाक जाय आनी पुलिसांक मदत जावपाक जाय आनी केसी कोर्टांतल्यो रोखड्यो सारक्यो सॉल्व जावपाक जाय.